मोगाच्या बाबा भयणीनो, हकुना माताता कितें काय हकुना माताता द लायन किंग हे चलचित्र तुम्ही पळयलां आसतलें. त्या चलचित्रांतली ही वोळ हकुना माताता म्हणजे नो वरीज, उसके खोती काडी नाकात. हकुना माताता नो वरीज. इतिहासान जायते राजा राणी आमकां मेळटले जाणे आपले पोरचे खातीर आपली सेवा दिली, आपले योगदान दिलें. ताणें म्हणलें आसतलें आपले पोरचेक, हकुना माताता, नो वरीज, भिये नाका, हांव राजा कसो, हांव राणी कशी तुमचो सांबाळ करतलो. पूण इतिहासांत थोडे राजा आनी राणयो आसतल्यो जाणे पोलासींत रावून दुसऱ्यांक हुकूम घालो, शिपायांक झुजाक धाडले, दुसऱ्यांचो जीव काडलो, दुसऱ्यांक सतायले. पूण असलो एक राजा आसा तो ह्या संवसारांत आयलो आनी आपले पोरचे खातीर प्राण दिलो, जीव दिलो. आनी तो जावन आसा आमचो सोडवणदार, आमचो राजा जेजू. कोण तो? जेजू. आमचो राजा. ताणें कांयच पळय नासतना हे पोरचे खातीर, तुजे खातीर आनी म्हजे खातीर आपलो जीव प्राण दिलो. हकुना माताता. ताणें म्हणलें नो वरीज, भिये नाकात, हुस्के खोती काडी नाकात, हांव तुमचो राजा आसा. मोगाच्या बाबा भयणीनो, आयज आमी व्हडा दबाज्यान जेजू रायाची, सोगटा सर्वांचो राजा तो आमचो, ताची परब आमी समोर उमतांव. केन्ना सुरू जाली गाय ही परब? 1925 वर्साक पाप साहेब पियूस 11व्यान आपल्या एन्सिक्लल चिटींत क्वास प्रिमास हातून तावन आपल्या बरोवपांतल्यान ही परब स्थापली. तेदना सावन ही परब आमी दोबाज्यान समोर उमतांव. जेजू जावन आसा आमचो राजा. मोगाच्या भावा भयणीनो, जायते पावटी आमी विचार करतली, जेजू खऱ्यांनीच राजा गाय? कोन्नाय आमी विचार करतली आमी, कित्याक जेजू गोरवाच्या गोट्यान जल्मलो, व्हडले पोलासीन कांय जल्मूंक ना. जेजून भांगाराचो मुकूट घालूंक ना, पूण ताच्या तकलेर कांट्याचो मुकूट घातलो. तो चलता भोंवता आसतना पांयांक बेश्त्यो साद्यो वाणो घातल्यो. सादे न्हेसोण ताचे बरें बरें न्हेसूंक ना. आमी विचार करतली, राजा गाय जेजू? कित्याक जेजू राजा जाल्यार पिडा, कोश, धुमाळो आनी कितलीं झगडीं झुजां आयच्या समाजांत आमकां आसात. राजा गाय जेजू? मोगाच्या भावा भयणीनो, जशे भाशेन पिलातान जेजूक विचार केलो, तूं जुदेवाचो राजा? आयज तूं आनी हांव होच प्रश्न करता जेजूक, जुदेवाचो राजा तूं राजा? मोगाच्या भावा भयणीनो, पवित्र पुस्तक काय बरी जेजू राजा म्हूण आमकां उक्तेपणी गोवाय दिता. जेन्ना बोडवो गाब्रिएल आंकुवार मारेक संदेश घेवन आयलो, एट द टायम ऑफ एनाउन्सिएशन आमकां मेळटा दाविदाच्या कुळेंतलो एक राजा उब जातलो. तो राजवटकी चलयतलो. उदेंतीचे तेग विद्वान जेजूक भेट करूंक आयले. राजा कसो मानून घेवन ताका नमस्कार करून ताका देणगी भेटयली, भांगार, धूप आनी गोंडरोस. पाम सांडे व्हडा दोबाज्यान जेजूक जेरुसलेमांत येवकार दिलो, वाखाण केली राजा म्हणून. आयच्या शुभ वर्तमानांत होच पिलात जेजूक विचार करता, राजा तूं? आनी जेजूच्या खुर्साचे वयर एक नामलेख बरयलोलो आसलो, INRI, येसूस नाझारेसूस रेक्स युदोन. म्हणजे कितें काय? नाझारेचो जेजू जुदेवांचो राजा.
असले जायते पुरावे आमकां पवित्र पुस्तकांत मेळटले. मोगाच्या भावा भयणीनो, आयची तिनूय वाचपां जेजू राजा म्हूण आमकां उक्तेपणी सांगतात. दानियल प्रवाद्याचें पुस्तक. जेजू न्हूच फकत इस्रायलाचो जुदेवाचो राजा, पूण तो जावन आसा सगळ्या सोगटांचो राजा. ताचें राज सासनाचें. ही इज द किंग ऑफ द होल वर्ल्ड. आमचो सगळ्यांचो राजा तो. आमच्या पातका खातीर, आमकां बोगसोणें दिवच्याक मनशाच्या मोगा खातीर ह्या राजान आपलो जीव दिलो. पूण आमी कितें करता गाय? ह्याच राजाक आमी प्रश्न करता, कित्याक गाय म्हज्या जिवितांत दुमाळो? कित्याक गाय म्हज्या जिवितांत कोश्ट? कित्याक गाय म्हज्या कुटुंबान, म्हज्या शेजाऱ्या मदें जोगणी झुजां? शांती हाडूंक जायना गाय? पेकोवणी हाडूंक जायना गाय? आमी रडटा तेन्ना आमकां बुजवण दिवंक जायना गाय? मोगाच्या भावा भयणीनो, काळा काळी वेळा प्रमाणे दिसा दिसपट्टी हो राजा आमकां सांगात दिता, आमची दुखां पुसता, आमकां पेकोवणी दिता. पूण हें ओळखून घेवंक जायते फावटी आमी विसरता. तो आमकां म्हणटलो, नो वरीज, भिये नाकात, हांव तुमच्या सांगाताक आसा. जशे भाशेन द लायन किंग हातून ही वड मेळटा, हकुना माताता, नो वरीज. होच राजा आमकां बरोसो दिता. राजा हें काय बरें उतर. RAZA. एका राजा कसले गूण आसूंक जाय गाय? ह्याच उतरांतल्यान आमी नियाळुया. आर, राखणदार भावार्थाचो. राखणदार भावार्थाचो एक राजा आपल्या भावार्थाची पोरगोटणी करता. केन्नाय झुजाक वेता तेन्ना, शिपाया मदें, सैनिकां मदें जोगणी झुजां जाता तेन्ना हो राजा देवाक उलो करता. आनी आदल्या कोरारांत आनी नव्याय कोरारांत आमकां मेळटलें. राजा देवाचो आदार घेता, भावार्थान आपली पावलां मारता. आयज तुका आनी म्हाका उलो. होच राजाचो गूण आपणावंक. संकोश्टा वेळार, कोश्टा वेळार आमचो भावार्थ जिवाळ करूंक, भावार्थाची राखण करूंक, जशे भाशेन जेजून केलें. कोश्टा दुखा वेळार बापाचो सांगात ताणें मागलो, भावाट पोरकूट केलो. दुसरें लेत राजाचें जावन आसा. दुसरो गूण जावन आसा आपुरबाय. राजा आपले पोरजेची आपुरबाय करता. केन्नाच तांकां संकोश्टान पडलोले नाकात, दुखान पडलोले नाकात. दुसरे सैनीक, दुसरे राज आपल्या पोरजेचेर राज मांडूंक ताका नाका. ताका आपुरबाय आपल्या लोकाची, आपुरबाय आपले पोरजेची. जसो जेजू दुखी आसलोल्यांक, पिडेंत आसलोल्यांक, कोश्टवतल्यांक, भायर आयलोल्यांक ताणें आपुरबाय दाखयली. आपल्या 12 शिसांची फौज ताणें तयार केली आख्या संवसाराक वचून शुभ वर्तमान पोरगूट करूंक. तिसरो गूण त्या राजाचो जावन आसा जबाबदारी. जबाबदारेचो मनीस राजा. आपल्या हाताखाल आसतली पोरजेची जबाबदारेन तो फुडाकार घेता. तांची राखण करूंक, तांकां मोगान बरेपणां शिपडावंक. जेन्ना जेवण ना जाता, कोश्ट त्रास येता तेन्ना हो राजा आपूण जावन जबाबदारी दिल्या ती पाळटलो. जेजूनूय हे संवसारी यात्रेन जबाबदारी पाळली. जावं आपल्या आवय बापाय सवे, जावं आपल्या शिसा सवे, जावं कोश्टवतल्या भावा भयणा सवे, आपली पोरजी सवे. निमणो गूण राजाचो जावन आसा आदार आनी सेवा. जेजू व्हडपणानूय ल्हानविकायेन जल्माक आयलो, गोरवाच्या गोट्यान. हांव सेवा घेवंक न्हय, हांव आदार मागूंक न्हय, पूण हांव आदार दिवंक आयला, सेवा दिवंक आयला. मोगाच्या भावा भयणीनो, होच जेजूचो गूण आमी घेवया. दुसऱ्यांक आदार दिवंक, दुसऱ्यांक सेवा दिवंक. बागेवन फ्रांसीस शावेर एक शिपाय कसो, एक सैनीक कसो ह्या राजाचो हेच गूण ताणें आपणायले.
राखोंडार जालो भावार्थाचो आनी होच भावाटपोर गोटूंक तो इंदेक आयलो, आमच्या गोंयांत आयलो, आमचे मोदें आयलो, ह्या भुक्ती जाग्यार आयलो. भावार्थ ताणें पोरगोट केलो. दुसऱ्या सवे आपुरबाय दाखयली, कोणाकूच भेदभाव करूंक ना. तूं धाकटो, तूं शिकलोलो, तूं नेणार, तूं गरीब, तूं गिरेस्त, कसलोच भेदभाव करूंक ना. आपल्याक लागीं आसलोलें तें दुसऱ्यांक वांटलें. जबाबदारी वडिलांनी आपल्या राजान जबाबदारी ताच्या हातान घातली, ती बेस बरी ताणें पाळली आनी दुसऱ्यांक आदार आनी सेवा दिवन जेजूचो नीज पाटलावदार तो जालो. मोगाच्या बाबा भयणीनो, आयज तुका आनी म्हाका उलो जेजू राजाचो गूण आपणावून हे संवसारी यात्रेंत राखोंडार भावार्थाचे जावंक, दुसऱ्यांक आपुरबाय दाखोवंक जबाबदारी आमचे सवे आसा. जावं आवय कशी, तूं पाय, माय, मामी, डॅडी, भाव, भयण, तरणाटो, भुरगें कशें जबाबदारी तुज्या हातान आसा बरे तरेन पाळूंक आनी अशे तरेन दुसऱ्यांक सेवा आनी आदार दिवंक. बागेवन फ्रांसीस शावेराची मजूत मागता आसतना जेजूक आमच्या जिविताचो राजा करुया. गरीबसाणेन तो जल्मलो, कांट्याचो मुकुट ताणें घातलो, कोस सोंसले, पावला पावली ह्या वाड्यांत, गांवांत, शारांत तो चलून भोंवलो. मोगाच्या बाबा भयणीनो, जेजून केलां तशें आमी करुया आनी आमकां पवित्र स्नानाक दिसाक मेळ्ळोली जबाबदारी रायपणाची मिशनरां कशीं वावरूंक ती पाळूंक ह्या बापाची कृपा ह्या पवित्र मिसाची भेटींत मागुया.